नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. कर्मचारी भरती आयोगावरवीं नव्यान भरती जावपी पुलीस उपनिरीक्षक पदा खातीर सध्या सेवेत आशिल्ले पुलीस शिपाय, हवालदार आनी सहाय्यक पुलीस उपनिरीक्षक हांचे खातीर पिरायेची अट मेकळी करून ऑनलायन अर्जाच्या नमुन्यांत गरजेच्यो सुदारणा केल्यात. पीएसआय पदा खातीर इत्सुकांची सेवा उण्यांत उणी 3 वर्सांची आसप गरजेचें आसा. गोंय कर्मचारी भरती आयोगान हे विशींची नोटीस जारी केल्या. कर्मचारी भरती आयोगान हेर जायत्या पदांसयत पुलीस उपनिरीक्षकांची 187 पदां भरपा खातीर जायरात दिल्या. 187 पदां मदलीं 30 पदां बायलां खातीर आसात. हाचे भायर एससी, एसटी, ओबीसी, खेळगडे ह्या गटां खातीर राखीव जागे आसात. सेवेंतले पुलीस शिपाय, हवालदार आनी सहाय्यक पुलीस उपनिरीक्षक हांकां अर्ज करप शक्य जावचें म्हूण ऑनलायन अर्जात गरजेचे बदल केल्यात. सेवेंतल्या पुलिसां खातीर पिरायेचे मर्यादेत सूट मेळटली. आर्थीक नदरेन मागास, हेर मागासवर्गीय आनी उक्त्या गटा खातीर 40 वर्सां पिराय आशिल्ले अर्ज करपाक पात्र आसात. एससी, एसटी गटात 45 मेरेन पिराय आशिल्ले अर्ज करपाक पात्र थारतात अशें आयोगान स्पश्ट केलां. मडगांवच्या न्यू मार्केट आनी गांधी मार्केट ह्या 2 सुवातींनी जीं कामां हातांत घेतल्यात तांचो नियाळ घेवपा खातीर काल मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांच्या अध्यक्षतेखाला जिल्लोधिकारी कार्यालयांत बसका जाली. हे बसकेंत अतिरिक्त जिल्लोधिकारी श्रीनेत कोटवाळे, येरादारी पुलीस निरीक्षक संजय दळवी, वीज खात्याचे अधिकारी आनी बाजार समितीचे अधिकारी हाजीर आशिल्ले. न्यू मार्केट आनी गांधी मार्केटांत गरजेचे दुरुस्तीचें काम रोखडेच पुराय करपाचे आदेश ह्या वेळार दिले. ह्या दोनूय मार्केटांतल्या वीज लायनींची दुरुस्ती करपाचो आदेश वीज खात्याक दिला. दोनूय मार्केटांतल्या उदरगतीच्या कामांची वळेरी तयार करपा खातीर उपसमितीची नेमणूक केल्या आनी आयज ही समिती आपलो अहवाल सादर करतली. आमदार निधीचो उपेग करून नव्या मार्केट इमारतीचें काम हातांत घेतलां. हातूंत मार्केटाचें छप्पर दुरुस्त करप, रंगवप, बाजारात टायल्स घालप, बाजारपेठेची गेट दुरुस्त करप हांचो आस्पाव जाता. ह्या दोनूय मार्केटांत उजो लागपाची घडणूक घडल्यार तो पालोवपाक उदक लागीं आसचें ह्या खातीर दोनूय सुवातींनी उदकाचे हायड्रंट बसोवपाचो निर्णय घेतला अशें आमदार दिगंबर कामत हांणी सांगलें. 2025-26 शिक्षणीक वर्सा खातीरची BA BEd आनी BSc BEd एकत्रीत अभ्यासक्रमां खातीर ऑनलायन प्रवेश प्रक्रिया मुजत आयज म्हळ्यार 16 मेक सोंपतली अशी माहिती उच्च शिक्षण संचालनालयान दिल्या. इत्सूक पात्र विद्यार्थ्यांनी बेगोबेग प्रवेश प्रक्रिया पुराय करची अशें उच्च शिक्षण संचालनालयान मागलां. विद्या प्रबोधिनी कॉलेज ऑफ कॉमर्स, एज्युकेशन, कंप्युटर अँड मॅनेजमेंट, विद्यानगर, आल्तो पर्वरी आनी हरमल पंचकृषी शिक्षण मंडळाचे गणपत पार्सेकार कॉलेज ऑफ एज्युकेशन, विद्यासंकुल, भूम, पठार, हरमल ह्या कॉलेजींनी शिक्षणीक वर्स 2025-26 खातीर पात्र उमेदवारांनी अर्ज करपाचो उलो उच्च शिक्षण संचालनालयान मारला. गोवा कोंकणी अकादेमीचे अध्यक्ष म्हूण सरकारान पूर्णानंद च्यारी हांची नेमणूक केल्या. हे विशींची अधिसुचोवणी सरकारान जारी केल्या. फुडल्या 3 वर्सां खातीर ते अध्यक्ष आसतले. हे भायर अकादेमीचे वांगडी म्हूण रमेश घाडी, संतोष केरकार आनी माया खरंगटे हांची नेमणूक केल्या. प्राचार्य अरुण साखरदंडे हांणी राजिनामो दिल्या उपरांत कोंकणी अकादेमीचे अध्यक्षपद रिते आशिल्ले. उपाध्यक्ष वसंत सावंत हांची कार्यकारी अध्यक्ष म्हूण सरकारान नेमणूक केल्ली. आतां पूर्णानंद च्यारी हांची पुराय वेळ अध्यक्ष म्हूण नेमणूक जाल्या. मध्य महाराष्ट्र, कोंकण आनी गोंयांतल्या कांय सुवातेर आयज गडगड आनी जोगला सयत पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायला. गोंयांत फुडल्या 2 दिसांत वाऱ्याचो वेग 45 ते 55 किलोमीटर मेरेन पावपाची शक्यताय आसा. इतले मजगतीं हवामान खात्यान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 35.9 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 27.4 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. जाल्यार मुरगांवांत चडांत चड तापमान 34.8 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 27.8 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. फुडले 5 दीस गोंयांतलें चडांत चड तापमान 35 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 27 अंश सेल्सियस मेरेन पावपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायला. खेळ आनी युवा वेव्हार संचालनालय आनी केंद्रीय नागरी सेवा सांस्कृतीक आनी खेळां मंडळाच्या वतीन अखिल भारतीय नागरी सेवा बुद्धीबळ सर्त 21 मे सावन 30 मे मजगतीं जातली. ही सर्त पेडे म्हापशाच्या भाऊसाहेब बांदोडकार खेळा संकुलांत खेळयतले. राष्ट्रीय पांवड्यावयले वेगवेगळ्या राज्यांतले सुमार 35 दादल्यांच्या पंगड आनी 32 बायलांच्या पंगड मेळून 500 खेळगडे हे सर्तींत वांटेकार जातले. गोंयभरच्या बुद्धीबळ खेळगड्यांनी हे सर्तीचो लाव घेवचो अशें जाळवणदारांनी कळीत केलां. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले
प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 7:20 आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.